आज जे जवान तैयार झाला तो ताचेर एक धाकटुले रोजा करतो सगळ्यांनी बरी सास मागता मात्शे उभे राहा बापाचे पुताचे भोव मोगळा बापा आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाचे या लंडन पंगडान सगळ्यांक हांगासर एकठांय केल्यात आनी खरीपणी एकामेकाची खुशालकाय एकामेका थंय वाटूंक मोग मोयपास आनी एकवट वाडोवंक ही कार्यावळ घडोवन हाडली आनी खरीपणी आमचे गोंयकारपण राखूंक आमचे परंपरे प्रमाणे एकामेका थंय सोयरीगत जोडूंक आयज हे धाकटेशें जेवण केलां ज्या उद्देशी आमचो एकवट आमचे गोंयकारपण आमची मायभास उदीक उदीक मजबूत जावची होच ताचो हेतू किरीपणी देवान आमकां आयचो हो दीस फावो केलो आनीक जाणे आपले आतबोड घालून हें जेवण केलां तांचेर आनी जेवण जेवतल्यांचेर आमी किरीपणी देवाचो आशिर्वाद मागुया आनीक व्हडा उमेदीन आनी मोगान हें जेवण आमी जेवया भोमगळा बापा ह्या वेळार तूं आमच्या मदें राव भोमगळा माय तूं आमकां तुजो सांगात दी आनीक हो मोग आनी ही खुशालकाय आमचे सगळे वाट महिमा बापा पुताक आनी पवित्र देव बरें करून देवतोन बाब आतां आमचो मुखेल झेलो बाप त्यातून दिकोस्ताक आमच्या आजीचे कमिटीचे एक्झिक्युटीव्ह मेंबर ताका आमी फेलिसिटेट करता वो ताचो सत्कार करता देखून मागता एक्झिक्युटीव्ह कमिटी आजीची ताणी फुडें येवं आनी ताचो सत्कार करूं प्लीज कम फॉरवर्ड जोरी तर सगळ्यांक भूक लागल्याच आसतली जेवण नितेच तयार आसा मेसां घातलेले आसा तुमच्यांनी जेवणाची सुरवात करूंक जाता त्याच बराबर आतां आमी आमचो मानाचो सोयरो जेवतो निकोस्तार जो सत्कार करता मागता तुमच्या लागीं एकूच मिनती तुमी ताका ताडयांचो गडगडटा येवकार दिवचो मिस्टरो
नीज गोयकारांनो, ह्या खिणांत दिसलें म्हाका की दोनूय सुत्रां उलोवची. हांव चितिनासतना आयज तुमच्या मदें पावलां. अकस्मात थारायलें की तुमच्या भेटेक येवचें. आनीक खरें म्हटल्यार चितिनासतना आयचो हो सुवाळो हांगासर एक कमिटी घडोवन हाडलो, एक वेगळी खुशालकाय. कारण आमी जेन्ना गोंयांत वावुरतात तेन्ना आमचे जायतो चिकोल पडटा की लंडनसान आमकां पयशे धाडटात आनी कितें धाडटात. पूण सोच परिस्थिती तुमच्या मेरेन आयल्या उपरांत आमकां दिश्टी पडटा तुमी कितले त्रास काडटात, कितले कश्ट करतात, आनी तुमचो मोग गोंयच्या पासून कितलो अखंड आनी कितलो मजबूत. चड वेळ घेना, सगळ्यांक तुमी म्हाका बरो येवकार दिलो त्या पासून सगळ्यांक खिरपणी हे कमिटीक आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांक दर एकल्यांक जे कोण हांगा पावंक ना ताकाय हांव काळजाची कलायतां. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी असोच हो आजीचो उजो आमी आमच्या काळजांत घेवया. आनीक 2024 जे लोकसभेचे इलेसांव आसा ते आमकां चड आनी चड गरज आसा जिखोवप. तेन्ना लोकां मदें उलयता आसतना जायते फावटी जायते जाण म्हणटात की बीजेपी आनी काँग्रेस जरी तर आरजी हे इलेक्शनांत देंवली जाल्यार वोटां फोडटली. हांव तेंकां जे काँग्रेसवाले आसात तांकां सांगूंक सोदता, तुमचो कॅन्डिडेट हे फावटी घालिनाकात. कारण फाटली 5 वर्सां फ्रांसीस सार्दीन जो रवान्यात पडलेलो आजुनूय ताणें पिलां काडूंक ना. हाचो अर्थ गोंयकारांच्या हुस्क्यांत गोंयच्या पासून ताणें कसलोच वावर केलेलो आमकां दिश्टी पडना. म्हणटकच काँग्रेसीन हे फावटी कॅन्डिडेट घालचो न्हू. तुमकां कितें दिसता? आमी कालूच मिटींग जाल्या, तुमी जायते जाणांनी ऑनलायन पयले आसतली. म्हणून सगळे इस्पटांव सगळें सांगलां आनी हे फावटी आमी हे इलेक्शन जिखपाची चड आनी चड गरज आसा. तुमकां 2-3 पॉयंट सांगता, व्हेरी इम्पॉर्टंट. दर एमपी सर्टन कोटा आसता, म्हणया वर्साक 5 करोड. 5 वर्सांचे कितले जाले? म्हणटच ताणी हे पयशे वापरले, फ्रांसीस सार्दिनान हे पयशे लोकां पासून वापरले. कोण जाणा कांय ना. मागीर आजी वचून आजीच्यान हे पयशे बरे भाशेन वापरूंक जायना. मागीर आमकां काँग्रेसीची गरज कित्याक? सो इतलेंच मागता की जो एकवट आयज तुमी तुमच्या मदें दवरला, तुमचो आदार आमकां दितात, आमच्या बरोबर तुमी रावतात, आमी सांगातात वो वावर मुखार व्हरया. आनीक आमचें गोंय आमी भारतांतलें साबार करूया. कारण इंडियेची जितली राज्यां आसात त्या राज्यांनी फकत इतर राज्यांनी बीजेपीचें सरकार आसा, 4 राज्यांनी काँग्रेसीचें सरकार आसा आनी बाकीचे सगळे सुवातेर रिजनल पार्टी आसात. जाल्यार गोंय रिजनल पार्टी चलोवंक शकची ना? शकतली. सगळ्यांक देव बरें करूं. ताणें कांय बरी तुमकां विस्तारीतपणी आजी पिजी म्हायती दिली, अशे बरी एमबीजी श्रीनाथ आमचो तांकां सपोर्ट जाय पळय तो. आनी एक फावट मागता ताका काळजांतान हांव देव बरें करून म्हणटा आनी मागता तुमच्या लागीं ताका ताळयो दिवं. थँक्यू सो मच बाब देवान येवन. इश्टानो पोट तिटकेन वावुरपी दीस आनी रात आमकां आजीपीच्या एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स अशे रांगूय एकठांय करपी, सदांच आमच्या बराबर आसपी, नवोच विसर काडलेलो आमचो कमिटीचो प्रेसिडेंट पाद सुदेर
ते पेनावली दुसरे रोड्रिगीस आता तुमका आपली दोन उतरां सांगतलो. दुसरे रोड्रिगीस प्लीज कम ऑन स्टेज. Thank you.